मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली, कशें हाय सगळीं? सो आम सगळीं आहाय बरी. आत मॉर्निंग टायम 10:30 जालें. हय 10:30 जालें. मातशें मार्केटां वयता, SPT मार्केट आहा ती. ओके, चोया कितें मातशें थोडेशें शॉपिंग म्हळ्यार ग्रॉसरी, फीश बीन तेश कोन आनी कितें आहा, आनी कांय ना. ओके, सो थिंग वयता मागीर मेळटा तुमकां. ओके, हाय गायज. सो हेचे आम मार्केटां आसूं येयली. थिंग कांय ब्लॉग केल ना हांवें. फकत फीश, बांगडे आनी हें घेतलोलें, प्रॉन्स माईचे हाडटा चोयता. ओके, आनी आत न्हू हांव चोय हाडा हाडू चॅरी आहा चोय. सो हेचे बांगडी हांवें बॉयल करून घेतलोली. ओके, मसाला बीन घालून तो हळदी पावडर आनी कालाफुरा, मिरी आनी मीठ तें घालून हांव बॉयल मारता. ओके, आनी आतां तें हांव 1 by 1 कांटे काडटा तेजे. ओके, करू ना बांगडी बीन हे लायक तें बीन. ओके, हे अशें करून रेडी करून दवरला हांवें. आतां तेंची कटलेट शेप दिवपा तेंकां आनी रवा लायन फ्राय करतलें. ओके, आनी हो रेशाद बांगडो म्हाका अशें करून जाय आसलेलो आनी तें आपण्या अशें करून केला. तें फ्राय करता आतां. सो हेचे थोडेशे रेडी केले हांवें. ओके, आतां तेंकां हांव रवा लायता आनी फ्राय करून दवरता. एक्चुली मुगे शूट करपाक कळना, सो तेका लागून शूट करूं मेळना म्हाका. ओके, सो जॉल्सा जेवण तें स्कुला वयताय, कॉलेजी वयताय, मागीर ट्युशन आहा. जॉल्सा म्हटून मागीर आसता घरा कडेन, जेवणा ट्युशन आसता. ओके, सो या आतां हांव तें फ्राय करता. ओके, सगळें स्टेप दाखोवपाक मेळना म्हाका आनी हिंगा किचना प्लेसूय ना स्टँड देखून लायतो म्हळ्यार सारकें, तेका लागून. सो हिंगा बांगडी ते रेशाद हांवें स्लीट करून घेयलो न्हू, सो तेश कोन्न फ्राय करून दवरला आनी एक स्लॉट घायला लास्ट तो वेज फ्राय करून. ओके, मम्मीक फोन येयलो. इवनिंग टायम, सो पकोडा आनी कापा, बटेटो कापा आनी फ्लोरिना बीन येयला आमगे. सो मामान कापा हाडपा लायलोली. ओके, आनी हें भोजी. सो आतां आमी टी टायम एन्जॉय करताय आमगेले. ओके, सो गाइज हो आसलेलो लंच प्रिपेरेशन ब्लॉग थोडोसो कुकिंग केलो तो. ओके, कटलेट्स ये ते
बांगड्या कटलेट केलो त्यो बीन सगळ्या लायक जाल्यो आनी रोगड्यो कावारूय जाल्यो मागीर सगळ्या बरो लागल्यो आनी हांवें बीन बरी खायली मायन बीन बरी जेयल्या सारकी कटलेटान ती एश जाल्यार जेवपा बी कुस्तार कोता मागीर कितें करूंक गे म्हळ्यार बांगड्या पॅटीस करूंक काय म्हळ्यार वय वय कोर खंय तूं घरा कोत्तालें न्हू एश को सांगो लागोली मागीर आतां आहा ती थिंग बसलो आहा आतां गुळी घेयले ते न्हिदपा तयारी कोत्ताय ती बसोन उलयताय थिंगा मामा आनी सगळीं ओके आनी हो विडियो हिंगा एंड कोता do like share comment and please do subscribe to our YouTube channel. Okay guys, bye, love you all, see you tomorrow.